नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी येयल्या दिवचले येवपाचें कारण खास आसा, कारण कांय दिसा पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जालो जातून एक भुरगो मास्क घालून एका काळ्या घोड्याचेर रस्त्याचेर धांवतना आनी ताच्या उपरांत मागीर तो सोशल मिडियाचेर सामको व्हायरल जालो. मागीर कोणें तरी त्या घोड्याक त्रास जालो कितें तरी म्हणून कंप्लेन केली. मागीर तो भुरगो परत तो घोडो घेवनूच पुलीस स्टेशनार गेलो आनी तें सगळें दाखोवन परत तो आयलो. तर हो भुरगो कोण, ताची फाटभूंय कितें, ही सगळी उमळशीक गोंयकारांक लागिल्ली. आनी हांव आयज त्याच भुरग्याक मेळपा येयला स्पेशल दिवचले. म्हाजे बरोबर तो आसा, ताचें नांव आसा कनिश्क पेडणेकर. सो कनिश्क, वेलकम तुका. आमी तुका सांगलें की आमी तुजी इंटरव्यू करपा येता म्हणून. तुजो घोडो मागीर तुजो तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो सगळ्याक सोशल मिडियाचेर बीन. सो म्हाका पयलीं सांग, आतां हो घोडो तूं जो हाडला, तुका कितें हॉबी म्हणून, तूं कितें एनिमल लवर? कारण आमी हांगा येयले उपरांत हांगा तुजे कुत्रे बीन सगळे खूब आसा, 7-8 जाण. घोडो आसा, गायी आसा. सो कितें म्हणून तूं एनिमल लवर काय कितें? सो घोडे म्हणजे आमच्या पणज्या पासून आसात घोडे तुमगेर? हय आमगेर. ओके. म्हणजे पयली मेन म्हणजे आमी म्हापशेची दुयेरान आमचें घर आसा. सो थंयच्यान आमचे कडेन घोडे म्हणटा ते आसात. आनी मेन आवड म्हणजे ह्या 20 वर्सांक मेन आवड म्हणजे ती म्हाज्या पप्पाक. आमी थिये रावताली, थंय तेंच्यांनी घोडो हाडलो. सो हांव जाल्लो तेन्नाच्यान म्हाज्या फुडल्यान घोडो आसात आनी हांव म्हणजे घोड्यारूच आसा इन शॉर्ट. सो आतां आमी हांगा बिचोले शिफ्ट जाली म्हणून आमी म्हणले आमी हांगा येयले आनी घोडो ना अशें जावं शकना. सो आमी हांगाय घोडो हाडलो. आनी आमच्या घराचें नांव सुद्दां अश्वकुंज. अश्वकुंज घोड्या वयल्यानच आसा. हय, घोड्या वयर सगळे कनेक्टेड टू द हॉर्स. सो तो व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय, तेन्ना तूं कितें असोच घोड्याक घेवन रावंडाक गेल्लो काय कितें? हय, म्हणजे तो म्हाजो फर्स्ट इंस्टाग्राम व्हिडिओ तर नासलो घोड्या बद्दल. मागीर 4-5 व्हिडिओ जाल्ले आनी हो म्हाजो नॉर्मल एक व्हिडिओ आशिल्लो. आनी पण थंय क्लिक कितें जालें, ते कपडे, आनी तो शूट जालो. तो कोणें शूट केल्लो? हांवें पर्सनल इन्स्टाचेर घातलेलो म्हाज्या. शूट करपा लायल्लो. आनी मागीर कितें जालें? मागीर तुका कोणें तरी अशी कंप्लेन बीन केली पुलीस स्टेशन? कंप्लेन केली, खूब कमेंट्स आयले न्हय, बरे आयले, वायटूय आयले. तितूंतल्यान मागीर कोण तरी आसतलो एकटो चड एनिमल लवर. तेणें कितें कंप्लेन केली? की तो रस्त्यार चलोवप उपकारना. पूण सदांच रस्त्यार चलयना न्हय, आमचें रिंग आसा. रिंगान तेका 40 मिनटां 50 मिनटां हें करतात, मागीर तेका काडटात. सो पयलीं वॉर्म अप बीन आसता? वॉर्म अप तो सगळो मातीरूच जाता हेजो. सो तूं हो घोडो चलोवपा बी कसो खंय शिकलो? ल्हानपणा पासून कितें तेका कंट्रोल करचो पडटा न्ही, तेका एक टॅक्निक्स आसता. टेक्नीक तेच म्हण हळू करून एवरी संडे प्रॅक्टीस करून खूबदां पडलो, 1000 वेळा पडलो. फाटीक म्हणजे खूब. एकदां आनी कितें जालें, रस्तो स्लिपरी आशिल्लो पावसाचे दीस. ते देंवती आसा आमचे कडेन, ती देंवतेर तो गेलो, निसरलो. हांव घोड्या वयल्यान पडलो, घोडो म्हाजेर. सो अशें बेश्टो बसलो आनी चलयलो अशें जायना. तेच्या फाटीक खूब मेहनत आसता, कंट्रोल तेका घेवपाक खूब सराव करता. स्वताक खूब मार घेवचो पडटा घोड्या कडल्यान. मागीर तूं घोड्यान प्रो जाता. बरें, हें जालें आतां तुज्या घोड्या बद्दलची सगळी म्हायती. बट आमी पयले मागीर तुज्यो गायी आसात, कुत्रे आसात. सो हें कितें, प्राण्यांचेर मोग प्रेम कितें म्हणून? तेच म्हणटा असोच. आतां खंयची जनावरां आसा तुजे कडेन? कितली? आमगेर आतां 7 कुत्री आसात, एक गाय, एक घोडो आनी थोडी मनशां. ओके. सो तुमचो हरशीं म्हणजे तुमी तुजी फाटभूंय कितें, तुमचो कितें बिझनस अशें? म्हणजे आमची फूल फॅमिली आमी सगळी भांगराच्या बिझनसान आसात. म्हणजे स्टार्ट आमची म्हापशेच्यान जाल्या. मागीर ज्वेलर्स. आनी आतां आमी बिचोले आसात. सो हय, त्याच खातीर आमी बिचोले शिफ्ट जाल्या. पेडणेकर ज्वेलर्स म्हणून ते आमचे आसा. पेडणेकर ज्वेलर्स जे गोंयान आसा ते तुमचे. तो खंय तुमचे आतां हे शॉप्स आसात? म्हणजे आमचे पर्सनल जे आसा ते बिचोलेन आसा. मागीर आमची फॅमिली फूल गोवा स्प्रेड आसा. म्हापशा आसा, पणजे आसा, बिचोले आसा, सगळ्याक आसा. बट तुमी एकूच फॅमिली? हय, आमी जी आमची फॅमिली आसा, म्हाजी फॅमिली जी आसा ती बिचोलची. ती बिचोलची. आनी तूं आतां कितें करता? हांव आतां BSc करता, एज्युकेशन. आनी खंय कॉलेज कितें खंय? आतां झेवियरान आसा. पण मागीर तो व्हिडिओ तुजो तो व्हायरल बी जाल्या उपरांत कितें रिएक्शनां बीन कितें येयली? खूब रिएक्शनां आयली न्हय. बट लोकांक पयलीं खबर नासली दिसा इतली न्हू? ना, काय खबर नासले. कांयच म्हणजे बिचोले पुरते खबर आशिल्ले, पण आतां ते गोंयाभर फामाद जाले न्हय. ते चड हे कशें जालें ते. मागीर तुज्या कॉलेजीन बीन कितें रिस्पॉन्स येयलो? हय, खूब जाणां विचारतात, जे वळखनाशिल्ले ते सुद्दां उलोवंक लागतात आनी सो ते जाताच न्हय. ओके. सो आतां हो घोडो केन्नाच्यान आसा तुजो? आमची जाली 5 न्हू, हो स्पेसिफीक 5 वर्सां कशी. आनी ताजे फुडें म्हणजे तेका खावण जेवण म्हणजे तेका हें बीन कशें कितें दिवपाचें?
म्हणजे त्याचे चणे असतात, डाळींचो मिक्स दिवचो पडटा एका, मागीर तिजी म्हणजे मेडिकेशन असतात, तर मागीर आमचो पुण्यातल्यान वेट येता, अशी खूप कामां असतात यांची. ओके, आयज तुमचो कोण तरी येवपा आशिल्लो म्हणटा. येवपाक तो कोल्हापुरांतल्यान सकाळी 5 भायर सरला तो नाळ मारपाक. हा ते सो तो आता 11-12 पावतलो तो आता. 11-12. 11-12 पावतलो. आणि तू कितलो टाइम स्पेंड करता आता हेचेर? सकाळचो मिनिमम अर्दे ते 1 वर तेका चलोवचोच पडटा रिंगान. नाल्यार तो डेली एक्सरसाइज. डेली नाल्यार तो घोडो न्हय म्हणून तो एग्रेसिव्ह जाता. तेका 4 दीस कंटिन्युअस भितर दवरलो जाल्यार तो एग्रेसिव्ह जाता, चापता, तुका उडयता. तुम्ही लास्ट व्हिडिओन पयलें आसतलें म्हाज्या की तो कसो एग्रेसिव्ह जाता. तेका 2 दीस चलोवंक नाशिल्लो हांवें आनी डायरेक्ट संडे चलयलो. सो तो मागीर म्हणजे तेजी एनर्जी हे कर, घोडी असली जाल्यार तरी तो घोडी शांत असता. घोडो म्हणजे तो हो घोडो. ओके ओके. सो ह्या आतां तुजी जनावरां आसा सगळीं, कुत्रे आसा, गायी आसा, घोडो आसा. सो तूं कितें सांगपाक सोदता ह्या सगळ्या जनावरां मनशांचें रिलेशन? कितें अशें तुजें कितें आवड आहा तुका, कितें सांगपाक सोदतलो? म्हणजे तूं जितलो मनशांक प्रेम दिता आनी तितलो तूं समज जानवरांक प्रेम दिलो जाल्यार तो तुका 1000 वाटेनी सुबेज मेळटा. मनशां तरी तांकां तकली आसता, ते तुका जज करतात, हे करतात, ते करतात. पण हे जानवर तो म्हणटात हांव तुजोच, हांव म्हणटात तूं म्हाजोच. सो थंयच ते एंड जाता रिलेशन. तितूनच खूब तेका कॉम्प्लिकेशन्स आसना इन शॉर्ट. सारके न्हू? हय सारके. नातें प्युअर दवरता सारके. सो हांगा आमी तुमचे पळयता हांगा खूब झाडां बी लायल्या तुमी. हे सगळे तुजी आवड काय कोण? ही म्हणजे झाडांची आवड सगळ्यांक आसा. फळांची झाडां लायल्या. फळांची आवड म्हणजे ती म्हाज्या मम्मीक सगळ्यान चड. ग्रीनरी म्हणजे म्हाज्या मम्मीक खूब आवडटा. सो त्या खातीर ही सगळीं झाडां म्हाज्या मम्मी खातीर आसा. ती सगळी देखरेख करता. ती सगळी देखरेख करता. ही आतां हें कितें, ही कसली फळां? ही चेरी. हे तुमी हांगा मातशें तें आंबट जाता, खावं शकता तुमी डायरेक्ट. मातशें आंबट लागता. ही ती क्लायमेट न्हय न्हयचो, फळां जातात पण टेस्ट ती महाबळेश्वराकूच येता. ती हांगा येना. ती हांगा येना. सो अशें तुमी कितें कितें लायल्या आतां ही फळ झाडां? फळां, केळी, बेडे, मिरच्यो, मसाला पाव, म्हणजे घराक जे जाय पडटा ते सगळे तुमी लायला हांगा. फॅमिलीचो सपोर्ट कसो आहा तुका आतां? तुमचो बिझनस जावं तुजें शिक्षण, तुजे हे सगळे छंद? फॅमिली खातीरूच हांव आसा न्हय. सो सगळे फॅमिलीच खातीरूच म्हणटा हांव. छंद म्हाजे जे आसा ते छंद आमचे, म्हाजे आनी पप्पाचे. हे पळय, हे सारके उमेदी प्राणी हे पप्पा तुजे? पप्पा कितें पप्पा? हे पप्पा. सो कितें सांगतले तुमी? आयज आमी तुमच्या चेड्याक मेळपाक येयल्या स्पेशल. तेजो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. काय ना, म्हणजे तो ताका उमेद आसा ती चलोवपाची घोडो. तो मागीर ताची उमेद मागीर घोडो चलोवन ताची उमेद भागयता की ताकाय तो घोडो आवडटा. त्या खातीर तो आपले सकाळच्यान तो आपले आयज घोडो फाटलो ना, अजून कपडे तो काडूंक ना तेणे. म्हणून तो आतां तुमी येतले आनी मागीर तो न्हातलो आनी मागीर तो आपले सगळे करतलो म्हणून रावल्लो. मागीर तो आपले अशी कुत्री बित्री एकूय आमी हाडलेले एकूय कुत्रे ना, फक्त ते डॉबरमॅन सोडून. ही बाकी सगळी अशी भायलीच कुत्री ती आमगेर असतात. आमगेर असता ती, पोसूंक जायना, आमगेर असता ती. कसो घोडो भायर काडलो की सगळी रेडी असतात तेच्या बरोबर येवपाक. आमी तांकां आफयनात नाल्यार कोणाक बांदून दवरिनात, काय ना. ही सगळी हे जंगली कुत्रे. हे जंगली म्हणजे रानान बिनान ते कितें खाता बी सारखे प्युअर रानान आसता. हे आपले सारकी ही जोनांगी जात. रानान मेळ्ळा तुमकां? रानान म्हणजे आमी हालींच घर बांदला न्हय, म्हणून हे हरशी जागो ते हेजो पयलो जागो हेजो. आमी हेज्या जाग्यान रावतात इन शॉर्ट. अशें हे पयले हांगासरले आनी होय तसलोच. आनी हेंकां हाडल्या डॉबरमॅना. न्हू हो, पूण हांवेनूय असो फर्स्ट टायम पयलो. म्हणजे हेंची कात बीन सारकी पळय, काय चड कातूच ना पळय एका, ल्हव ना सॉरी. सो हे सारखे रानांतले रानटी म्हणजे उंदीर धरतात, कावळे धरता, पिजन धरता, असले ते. आनी मातशे दिसपाकूय वेगळे. रानटी सारखे फॉक्स टायप कशे ते सगळी रावतात हांगा. आपूण येवन रावता आनी घोडो भायर काडलो का ती येता. ती तयार जाता. बाजारान काडलो सगळीं जाणां बाजारान. पुलिशेन गेलो सगळीं जाण पुलिशेन. तुमकां सगळी येयल्ली तुज्या वांगडा?
मागीर तुका ते पुलीस स्टेशनार मागीर कितें विचारलें तेंच्यांनी पुलिसांनी? काय ना मेडिकल करपाक आफयल्लो म्हाका घोड्याचो. मागीर केलो मेडिकल थंय कोण तो डॉक्टर? वेट आसा आमचो गायत्रीदास गावठणकर, तो हांगा असतात. हा. ही कुत्री 7 कुत्री तोच पळयता, घोडो तोच पळयता, गायो तोच पळयता. पुलीस स्टेशनार म्हाका तोच मेळ्ळो. सो सगळे तेणें सांगलें दिसता हय, पुलिसांक हय. की ते आपुणूच तेंकां पळयता. नॉर्मल. तेणें सुद्दां सांगलें की हेंचे बाबा वेट पुण्यांतल्यान येता, हे फकाणां करनात म्हणून. कितलो खर्च येता गोड्याच्या ह्या म्हयन्याक एक 10-12 हजार. इतलो खावडीचेर आनी हय, मेंटेनन्स हय, सगळो? हय. ना मेंटेनन्स करपाक आपले तेजो आतां नाल्वालो येतलो. हय. नाल्वाल्याक आपले तेजो खर्च आसता. तो डॉक्टर येतलो. म्हणजे तू बेश्टो तुजो खर्च म्हणजे जाल्यार 10-12 हजार. मात तो हे सगळे बाकीचे खर्च असतात ते खूप असतात तेका. आणि मेन म्हणजे घोड्याचो बेश्टो खर्च कर म्हणटा तेजो टायम. घोड्याक Time टायम spend दिवचोच करचो. पडटा. कुत्र्यांक कशें तुमी कितें घातले आनी ते आसात. मात घोड्याक जर तूं टायम दिना जाल्यार तो तुजो आपले जावचोच ना केन्ना. म्हणून घोड्या बरोबर एक्चुअल फिजिकल टायम तुवें काडचोच पडटा. म्हणजे तूं कितलो बिजय आसना ती दिसांतल्यान 1 वर मिनिमम तरी ते घोड्याच बरोबर काडचें पडटा. तेका हाड वर तेका पांय उखल तेजे बरोबर भोंव जाल्यार तो तुज्या बरोबर उरता. आनी बेश्टोच तुवें हाडलो आनी बांदलो आनी तेका खाण दिलें तो तूं तेका हात सो लावंक पावचो ना. कित्याक जाणां तो इतलो आपले एग्रेसीव जाता की तो तूं तुका भायर सो काडूंक दिवचो ना. म्हणून तो घोडो हाडलो की ताज्या बरोबर तुवें टायमूच स्पेंड करूंक जाय. टायम म्हणजे तुवें रातचो येवन जाल्यार पळोवंक जाय तेका, हडकूंक जाय तेका, परत हाडूंक जाय भायर तेका, उलोवंक जाय हेजे उलोवंक जाय तेजे कडेन फिजीक आतां कसो आमी भायर काडलो तसो. म्हणजे तितून तो एक्टीव उरता आनी आपले नॉर्मल असो उरता. आनी समज तो भितरूच काडून तेका दवरलो पेट म्हणून हाडलो आनी आसा भितर तो बाबा तसो तुका तो घोडो चलोवंक मेळना आनी चलोवंक तुजोय मेळना जायना आनी तो. तुजोय जावचो ना आनी तुका फक्त मागीर त्रास जातले. माणसाळा ना मागीर माणसळा ना. तर तुज्या बरोबर जितलो तुजे बरोबर टायम स्पेंड करता पळय तितलो तो घोडो तुजो जाता. इन शॉर्ट आतां कोणाक जर घोडो हाडपाचो आसा जाल्यार तांकां जर टायम ना तेज्या बरोबर स्पेंड करपाक पयशे आसा आनी टायम ना आनी पयशे ना जाल्यार घोडो हाडूं नाका. जर पयशे आसा आनी टायम ना जाल्यार हाडूं नाका. दोनूय आसपाक पयशे ना आनी टायम आसा जाल्यार हाडूं येता घोडो. कित्याक जाणा घोडो आपले तुज्या बरोबर तो कसोय रावतलो कितें बारीक कितें खावन रावतलो. मात टायम ना जाल्यार तो तुका हात लावपाक दिवचो ना. पूण टायम हो मेन इम्पॉर्टंट. टायम काडचोच पडटा. पावस जावं थंडी जावं कितें जावं हांव पावसान सुद्दां तेका काडटा. भर पावसान चलोवंक जाय तेका. जाल्यार तुका पावस सोंपल्या मेरेन काडशी जाल्यार तो तुका आपल्या हांगा वेगळोच जाणवता. वेगळोच जाता. म्हणून मेन म्हणजे घोड्या बरोबर जाय जाल्यार टायम स्पेंड करूंक. टायम स्पेंड करूंकूच जाय तेजे बरोबर. तूं आतां ते हे कितें करता ते करून आमकां दाखोवपाक शकता रिंगान तेंकां भोंवडून बीन? हय दाखोवं शकता. मग हरशी भोंवडायला तेका सकाळच्या. सो तुका तेज्या वांगडा टायम स्पेंड करपाक आवडटा हय बेजिकली मनशां परस तेच्या बरोबर. हय तर सारकें. आनी ही गाय आसा पळय ही खंयची? ही आमची गीर गाय. हिचें नांव लक्ष्मी. ही गीर गाय. ओके. ही गीर गाय आनी ती नांव लक्ष्मी. हिचें एकूच नांव आसा लक्ष्मी. गाय? हय एकूच आसा गाय. आनी तिचें दूध बीन तुमी? हय आतां घरान? तिका AI करपाक जाय तिका आतां. हा. इंजेक्ट करूंक जाय तिका. हा. आनी ही खंयच्यान हाडल्या तुमी? ही आमी रत्नागिरीच्यान हाडल्या. स्पेशल? हय स्पेशल. आनी ताजी गीर गायची रेट कितली आसा? म्हणजे आमी धाकटे काफ कसो हाडलेलो. आतां ती व्हडली जाली. ते म्हणजे 20,000 30,000. पूण गीर गायीचें दूध बरें म्हणटात न्हू? हय वखदी. A2 दूध. हय A2. A2 दूध. ओके. आनी तिका खावड बीन तुमी कितें? सेम घोड्याक फक्त तेका ते तितले स्केलीन चणे बिणे पडना तिका. आनी हेका सकाळचे चणे सकाळचे चणे मागीर दाळीचो पिठो मागीर तेजे सप्लिमेंट्स हे तू सगळे रेडी दवरता डे टू डे बेसीस. हय डे टू आनी तू नासता तेन्ना मागीर कोण करता? मागीर आसता कामाक कामगार हय आसा. येस. हांगा तेका कितलो मागीर तूं भोंवडय सकाळचो अर्द वर? अर्दे 40 मिनटां. ते हे सकाळी वॉर्म अप करचेच पडटा तेका दिसता न्हू? करचेच पडटा. आनी तूं आतां तेका बरो स्पिडीन हे करता दिसता न्हू? हय तुका संवय जाल्या आतां. हय. तू कितलो तुका टायम लागलो एक्सपर्ट जावपाक? म्हाका एक 2 म्हयने कशे. 2 म्हयने. म्हणजे चलोवंक जाय न्ही कंटिन्युअस चलोवंक जाय तेका. तुजे तूच शिकलो काय तुका कोण ट्रेनर बी ना ट्रेनर बिनर कोण ना. कितें हें दिवचें पडटा तेच्यो सायन्स कितें? चलपा जाय धांवपा जाय तूं कशें कितें करता?
ते तू त्याका ट्रेन करतात तसे. हा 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 म्हणजे आता आम्ही त्याका आवाजाचेर थांब म्हणून ट्रेन केला, हा आवाजाचेर वच म्हणून त्याका ट्रेन केला. हा सो हय ट्रेनिंग दिता आणि तशी तू तेका. उजव्यान वचपा जाय जाल्यार दाव्यान तेणी वचपा जाल्यार जाल्यार तेची लगाम लगामीचे. लगामाची नाल्यार पांयाचेर, पांयान सिग्नल दिवचे पडटा एका तर. फट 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 फट. हे कितें करता तो मातसो वॉर्म अप कशें म्हणजे न्हू? तेका ही येत नाही त्याचे. हा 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 अशें करता घडत नाही ना. बरोबर ना म्हणजे एक्सरसाइज नाही त्याची. तुम्ही मम्मी तुमचें नाव? बृंदा पेडणेकर. तो सांगतालो की तुम्ही ही सगळी झाडां बीन तुमीच लायल्या म्हणून. हय झाडाचो डिपार्टमेंट म्हाजो. गोड्याचो गायचो डिपार्टमेंट तेजो, ओके. झाडांचो म्हाजो. तुमच्या हांगा सरावंडींग सगळे ग्रीन आणि जनावरां बी अशें म्हाका खूब आवडटा ग्रीनरी. जो म्हाका थोडो टायम मेळटा, पण हांव जो आतां संडे आसता तो म्हाजो फूल टायम. हांव आतांच भितर गेल्लें, पण फूल डे म्हाजो संडे भायरूच सगळ्या झाडां फाटल्यानूच. सो तुम्ही आता होल फॅमिली म्हणजे तुम्ही हितूनय इन्वॉल्व आसता दिसता, म्हणजे जनावरां ही आमकां झाड. केन्ना संडे मेळटा जो आमी घरान रावता तो पळयता. अदरवायज आमचो फूल डे शॉपारूच उरता. फ्रॉम ऑलमोस्ट मॉर्निंग 10 टू रातचे 10 पर्यंत आमी शॉपारूच आसता. आमी फक्त संडे केन्ना येता तेचीच वाट पळयता. सो संडे तुम्ही सगळी घरा आसता. हय हय संडे फूल म्हणजे आतां कशें म्हाका ना शॉपिंग लागता ना कितें लागता. फक्त आमी संडे केन्ना मेळटा जो आमी घर एन्जॉय करता. तितलोच टायम आमकां जाय. तुमकां केन्ना हेचो व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय तेन्ना तुमकां बीन कितें रिएक्शन? सगळेच एक्सायटमेंट आशिल्ले. एक्चुली तो आतां घोडो चलयता तातूंत आनी व्हिडिओ आशिल्लोच न्ही ताजो, नॉर्मल घालतालो. आनी तो आतां अचानक इतलो व्हायरल, सगळ्यांचे फोन हे त्या म्हाका इतलें खबर ना इतलो व्हायरल जातलो म्हणून, पण जालो तो हेज्या खातीर. रे बल्ला नाव हेची कितें? बल्ला? बल्लाड. भल्लाळ देव. बल्लाळ देव. ताका बल्लाळूच म्हणटा रे. तुमच्या चेड्याक सारको सपोर्ट आसता हे सगळे जनावरांचे करपाक? तो सपोर्ट इन द सेन्स तो ल्हान आसतनाच्यानूच हांव लग्न जावच्या पयलींच्यानूच ताका आमगेर घोडो आसा. सो तो वेगळो म्हणजे असो ते कोण तुमचो पयलींच्यान वडिलोपार्जी छंद कसो? इट्स नॉट म्हणजे तो म्हणटा की पयलीं आशिल्ले म्हणटा. आतां म्हाका तेंचे फॅमिलीचे पयलीं पणजो बीन आशिल्लो पळय, सो तेंगेर घोडे आशिल्ले. सो तेन्ना कितें छंद म्हणून आसले काय तुमी कितें बिझनस? ना ना नॉट छंद. ती एक घोडा गाडी येता तेन्ना त्या तेन्ना टायमार गरज म्हणून पयलींच्या टायमार. तेन्नाचे उलयता. म्हणजे घोडे गाडयो नाशिल्ल्यो पळय तेन्ना आमगेर खंय घोडे आशिल्ले, घोड्याच्यो गाडयो आशिल्ल्यो. छंद आवड अशी न्ही, घोडे आशिल्ले. सो आफ्टर 1 इयर जनरेशनाच्या गॅपान मागीर हेका अचानक आवड जावपाक लागली. आमच्या थंय फाटल्यान एक घोडो आशिल्लो आनी कोणालो. सो खंय तो म्हाजी माय सांगता तो ल्हान आसतना खंय चणे व्हरतालो तुमचो मिस्टर? मिस्टर. सो चणे व्हरतालो आनी त्या घोड्याक घालतालो. एवरीडे स्कुलांतलो आयलो की धांवून पयलीं तो म्हणजे रातचे ताका ते चणे फुगत घातिल्ले जाय आसताले. सो ताका खंयच्यान तरी आवड जाली आनी ताणें अचानक मागीर व्हडलो जालो तेन्ना अचानक घोडो हाडुया म्हणून लागलो. सो तेज्या पप्पाचो खूब सपोर्ट आशिल्लो. चल हाडुया आमगेरू आशिल्ले रे. मागीर तेन्ना ती स्टोरी आयली आमगेरू आशिल्ले रे घोडे अशें. सो तेणें अचानक तेन्ना हाडले आनी तेच्या 2-3 वर्सान मागीर म्हाजें लग्न जालें. सो हांव तांकां यूज टूच जाल्लें न्ही. सो म्हाका तर वेगळें कांय नाशिल्लें आनी हेका तर हो जाला तेन्नाच्यानूच घोडो. म्हणजे ताका वेगळें कांयच ना. सो ताका तशें शिकपाची गरज तशी पडूंक ना. सो तो ऑलमोस्ट 4-5 म्हयन्याचो आसतना तो ताका बसयतालो घोड्याचेर, ताका घेवन वतालो. आता संवय जाली. इन शॉर्ट ताका संवयूच जाल्या आनी तो फॅमिली मेंबरूच जाला आमचा तो. पूण हे मातशें एक्सपेन्सिव्ह आसता न्ही ताका सांबाळप आनी हें सगळें? कॉस्ट वायज पळय जाल्यार तूं ताका कमी तूंय करूं येता आनी तुका जाता तितलें म्हणजे कॉस्ट ताका लागत ना रे. तूं घोडो हाडटा जाल्यार तूं कॉस्टाचे हितून ना, फक्त ती आवड आसूंक जाय. आतां कसो गरीबालो घोडो पोसता आनी व्हडल्यांतलो व्हडले पोसतात. सो ते आपल्या आतां आमी कशे भुरग्यांक तूं पॉश आसा म्हणून आपल्याक भुरगे जातलो अशें म्हणिना न्ही. सगळीं आसतातूच न्ही. बाबा म्हाजे कडेन पयशे ना म्हणून तूं भुरग्याक जल्म घालपाचो काय धरचो ना. आपल्या प्रमाणें तूं ताका वाडय. तसोच तो घोडो. तशें व्हडलें कांय ना. तूं जितले सुबेज घालता तितलो तुका जाता त्या प्रमाणे पती प्रमाणे तुवें घालप. सो तुमचो आतां संडे आमी आमच्या कॅमेरामॅनाक तिघांकूय फ्रेमीन घे म्हणया मातशी वायड फ्रेम घेवन.
सो तुम्ही संडे तुमचो असोच असता, एक तर तो घोड्या वांगडा असता, तुम्ही झाडा वांगडा असता आणि तुमचे मिस्टर ते असतात. सो हांगासर असता. हा सो आयज तुमचे शॉप बंद दिसता न्ही? हय आयज संडे बंद आसता. हा आमकां हरशी आपले सदांच आपल्याक फोन करतात लागतात फाटीक एक संडे यो की आमकांय जाय, म्हणजे आमकांय मेळना, संडेचे आसा जाल्यार आमकांय बरें पडटलें. पण सॉरी म्हणटा, संडे ना, संडे एकूच दीस सोडात आमकां, कित्याक आमकांय आमचोय टायम Life आसता. आसा. येस, असं म्हणटा म्हणजे संडे आमकां यांच्या बरोबर घालोवपाचो असता हा. आणि त्यांच्या बरोबर जर जायना जाल्यार आमकां मातशें इनकम कमी जाता. म्हणून आमकां संडे चुकल्या दिसता कितें. म्हणून आमी त्यांच्या बरोबर फूल संडे हो आपले त्यांच्या बरोबर काडटा. हा सो आता तुमचे हॉबी म्हणजे प्लांट सगळे गार्डन आणि तुमचो बिझनेस सांभाळून तुम्ही ह्यांचे छंद जे आहात तांकां तुम्ही सपोर्ट करता. हय हय. सो कितें तुमी सांगपाक सोदता लोकांक? आतां लायफ असतात, प्रत्येक जण लायफान बिजी असता, सगळे असतात, लायफ बट असता आमचे अशें रे, बिझनस हो असतातूच आणि काम असतातूच, पण एक आवड असता न्ही, ती आपणे आवड जपपाक जाय अशें तरी दिसता. नाल्यार ते बोरिंग जाता लायफ. हांव तुमकां तें दिता, तुमचो आतां बिझनस आसा हो ज्वेलरी, तुमचो म्हाका दिसता तो जुनो पूर्वपार. पयलींच्यान आतांच न्ही, पयलींच्यान. सो एज अ बिझनस आयज खूब फॅमिली बिझनसान आसा, बट आमी पळयता की तेंची आवडी निवडी खंय तरी कुशीक पडटा आनी ते फक्त बिझनसान. रायट, तेच म्हणटा आमी सुद्दां आतां कस्टमर आमकां इतले लागतात, संडेचे ओपन दवर, पण ना, हांव कॅमेरा हितूंतल्यान सांगूंक सोदता की सॉरी, हो आमकां ह्या खातीर आमी करूं शकना संडेचे ओपन. सो तो एक टायम आपल्याक जायच पडटा, नाल्यार परते मंडे फ्रेश उरचे ना. ती एक एनर्जी Right. एक एक ब्रेक energy, जाय पडटा एक break. संडेचो. कोणाची वेगवेगळी आवड असता न्ही. हय हय. सो आता तुमचो तो हो व्हिडिओ बी व्हायरल जालो उपरांत कोण लोक बी पळोवपा बी येता, घोडो बिडो हें बी तसलें? आता नवीन तुम्ही एंटरटेन बीन करता काय ना तेंकां? करता आमचे ओनली ऑन संडेज. संडे सगळ्याक हांवें सांगून दवरला की बाबा येता जाल्यार आयतारचो यो, नाल्यार ना, आतां तेका कितलेशेच कॉल्स येतात, आमकां शिकयता रे, क्लासीस घे रे आनी हे रे, पण तसो आमकांय टायम ना न्ही, कित्याक आमचोय शेड्यूल पॅक आसता. खूब तेका मेसेजीस फोन चालूच आसता. आनी कितें प्रमोशनल सुद्दां कितें फोन्स आयिल्ले अशें तरी प्रमोशनल promotion तो तेका आतां मातसो तो ग्लॅमर मेळ्ळा न्हू. पण ती आमची सायड नात न्ही, आमची ही आवड तुम्ही आसा. कितें ते पयशा खातीर करीत ना. ना, ही आमची आवड आसा, पण येतात तेका फोन खूब कितें हे कर, शूटिंग कर, मागीर वेडिंगची शूटिंग करपा खातीर फोन येतात, पण ते आमची हेच फोन येता काय सोयरागती बीन येयल्या? खरें सांगू, आयिल्ले आसा. तेकाच आयिल्ले आसा तेच्या फोनाचेर. ना केन्ना कोणाकडे कितें घातला न्हय, असो आसा कितें आसा हे कितें. इनडायरेक्ट सोयरागती खातीर. हय मात एट प्रेझेंट आमी त्या हितून फिल्डान ना, आमी आपल्या आमच्या तो आतां शिकता न्ही, हय, अजून शिकता, काय हय, म्हणटा. हय. ते काय तुमकां पयलीं विचारचें पडटलें सोयरागत थारोवचे पयलीं. ओके, सो बरें दिसलें आयज आमी मुद्दाम येयले तुमच्या होच एक टॉपीक आशिल्लो की व्हायरल जाल्लो हेजो व्हिडिओ. हांवें ताका फोन केल्लो की यो काय म्हणून, सो तेणें सांगलें की यो म्हणून. सो तुमी वेळ दिलो आमकां आनी सगळी भासाभास केली. तुमचे गार्डनूय तुमी कितें गार्डन बी दाखयल्लें तुमचें कितें तुमी केलां तें? कारण बरें तुमी मातशें हांगा मॅनेज करून बरें प्लांटेशन बीन बरें केलां. सो लायले आमचे आतां सद्या हे लायले, आमचे ती केळींची खूब जाल्ले, ते मेस काडले मातशे. हांगासर मातशे सुपारेची लायली. आतां पपायो तर जातातूच खूब ही जाले. तुमी सगळी कलमां हाडून लायल्या दिसता न्ही? आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 3 वर्सां घर बांदला तेन्नाच्यान आमी लायल्ली, आनी ऑलमोस्ट सगळ्या झाडांनी म्हाका फ्रुट्स दिल्ले आसा. तुमी आतां पळोवंक शकता चिकू ऑलमोस्ट आतां खूब काडलेले आसात. जाता पेरां जाली, जाम तर जालो आतां सीजन फूल. ऑलमोस्ट सगळीं झाडां जाल्या न्ही रे. हांगाय तो टायम दिवन जाल्यार हे मेंटेन जायना न्ही, तितलें ते क्लीन बीन सगळें करचें पडटा. आसा एक हेल्पर आसा आमकां, दवरला हांवें हें करपाक. मागीर मातशें कॅर घेवचेच पडटा की फूल टायम म्हाका घालपाकूय मेळना शॉपा करना खातीर, फक्त संडेचो एकूच दीस मेळटा. बाकीचें जाता. येस, तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां आमी थँक्यू म्हणटा, तुमी वेळ दिलो आनी आमच्या वांगडा ही भासाभास केली म्हणून. आनी आमी हांगा थांबता. देव बरें करूं. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गॉड. हांव बिचोलच्यान विश्वनाथ आनी म्हाज्या बरोबर कॅमेरा पर्सन नैनेश. थँक्यू.